देवाचें उतर सोजमोवपाक तुजें मन लावन तुका सोजमोवंक केन्नाच जावचें ना. जरी तर संवसारी मनान सोजमोवंक जातलें आहलें, जे पळय कोण फारिजीव आहले जेजूच्या टायमार ते सगळे उतर जाणा आसले. इनफॅक्ट ते देकोर जाणा आसले. दे न्यू द 5 books ऑफ द तोरा बाय हार्ट. सो हे सगळी समूर्त, हे सगळे नियम जेन्ना ते जाणा आसले, तोरी आसतना जेन्ना जेजू आयलो तांणी ताका वळखूंक ना. औरंबाक सोबत आसलो, सोबत देवाटाय आसलो, सोबत देव जावन आसलो आनी सोबत मनीस जालो. हालेलुया. ताचे सगळे जिवीत आसले, ताचे जिवीत संवसाराचो उसवाड जावन आसले. हो सोबत, हो जेजू आपल्याच पोरजे भितर तो आयलो, पूण आपलेच पोरजेन ताका ओळखूंक ना. सो मेनी टायम्स पीपल कॅन रीड द बायबल बट दे डोंट नो द गॉड ऑफ द बायबल. धरून पाडटात म्हटल्यार देवाक वळखना. इट्स पॉसिबल, कित्याक आतांच न्हय, पयलें तशेंच जातालें. सो फारिजीव देवाचें उतर जाणा आसले, पूण उतर जेन्ना सोप जेन्ना आयलो ताका वळखूंक ना आनी ताकाच ताणीन खुर्सार मारलो. द बायबल सेज इफ दे हॅड नोन दीस मिस्ट्री जाल्यार ते मोहिमेच्या राजाक मारचे नासलेत. जरी तर ते जाणा आसले जाल्यार. म्हज्या बोंगाच्या भाव भयणीनो, तूं आनी हांव देवान आमकां खूब गिरेस्त केलेली आसा. गिरेस्त जे फारिजीव नोको आसले ते आयज तूं जाणा. सो यू आस्क द होली स्पिरीट. म्हजे दोळे उक्ते कर. तुजे सोबीताय ह्या उतरान बरयलेली आसा. म्हजे दोळे उक्ते कर, म्हजे कान उक्ते कर. हांव आयकूंक सोदतां तुजो आवाज. हालेलुया.